कितें 10 दीस काल्याचो उत्सव जाता कित्याक माधवनाथ आनी कुर्पेश्वर कितें आमची हांगा कॉमिटी आसा कितें ते सुरज गांवकर श्याम गांवकर अश्विन गांवकर आनी अशोक गांवकर हे कॉमिटी आनी माधव कितें आनी तुका खबर आसतली की आमच्या देवळाचो सद्या देवूळ व्हडलें आसा कितें आनी देवळाचे ते मंदिरा लागून सगळे डोनेशन येता सगळे लोकांनी खूब हेल्प केल्लो आसा आनी मेन म्हणल्यार आमचो फळदेसाय कित्याक तेणें आमचो चड आमकां हेल्प केल्लो आसा तेणें आमकां लोखंड जो आसा त्या लोकांचो सगळे जो एस्टिमेट कितलो आसा तितलो आमकां तेणें दिल्लो आसा आनी मेन म्हळ्यार तेजें मना पासून अभिनंदन आमी करता। दुसरी गजाल आमचो दिपक पै आसा तेणें आमकां हेल्प केला, पद्माराम नाटकणी तेणें आमकां हेल्प केला आनी संतोष फळदेसाय कित्याक हेणें आमकां हेल्प केल्लो आसा कित्याक आनी हांव सगळ्या लोकां कडेन मागता की फुडें येवचे पयलीं फुडलीं वर्सां येवची पयलीं कित्याक आमचो काल्याचो प्रोग्राम जावचे पयलीं आमकां देवूळ बांदून कित्याक आमचो देव तितून वचपाची आमची सगळ्यांची इच्छा आसा गांवच्या लोकांक सगळे आख्खे कित्याक जेन्ना गोंयांत सुद्दां आसा गोंयचे भायले सुद्दां लोक कितले येयल्ले आसा हांगा देवाच्या पांया फुड्यान कित्याक हांव सगळ्यांचें अभिनंदन करता सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा हेंच्यान सगळ्यांनी देवा आदार एका मंदिरा आदार दिल्लो आसा कित्याक तें मना पासून तांकां आभार मानता आनी देव बरें करूं म्हणटा तेंगे भुरगे सगळे बरे भशेन राखण आरोग्य सगळ्या बरे भशेन दिवपाचें सगळ्या बरे भशेन काम धंदो वेव्हार बरे भशेन जावचो कित्याक आनी असोच सगळ्यांचे भक्तांनी आमच्या देवळाचो हेल्प करून कित्याक घरा एक भाव एक बरें मंदीर आमचें जातलें अशें आमकां सामकें मनां आसा कित्याक माधवनाथ आनी कुर्पेश्वर आनी मा अंबाबाई हेचो प्रोग्राम मोठा जागृत देवस्थान सगळ्यांक खबर आसा कित्याक आख्ख्या गोंयांत खबर ना ऑल इंडिया सुद्दां खबर आसा कित्याक कोल्हापूरसान बेळगांवसान कितले लोक हांगा आमच्या हांगा जात्रेक पावता कित्याक तेन्ना आमकां खबर आसता की आमच्या माधवनाथ कित्याक कितले आमच्या मुखार इतली आमच्या ह्या उदरगत पावली आसा कित्याक तेन्ना हांव सगळे कमिटी हितून आनी सगळे माधव बरोबर सगळ्यांक अभिनंदन करता आनी भक्तांक सगळे सांगता की देवा आमच्या मंदिराक सगळ्यांनी हात लावचो आनी सगळे आमच्या हांगा गर्दी जमली आसा कित्याक आमच्या जागृत देवस्थान सगळ्यांक खबर आसा कितें म्हणटा आनी हे सगळ्यांनी आमगे येयले त्या सगळ्यांक नमस्कार करता।